गोय पुलिशेंत 28 डीवायएसपीच्या थेट भरतीचो तिडो अजूनही सुटना। गोय सरकाराच्या थेट भरती रद्द करपाच्या निर्णयाक आयज उच्च न्यायालयान आव्हान याचिका सादर केल्या आणि न्यायालयान सरकाराक नोटीस जारी केल्या। गोय लोकसेवा आयोग म्हळ्यार जीपीएससीन 25 ऑगस्ट 2023 वर्साच्या 9व्या जायराती वरवीं 28 डीवायएसपी पदां खातीर अर्ज मागिल्ले। 8 सप्टेंबर 2023 ही अर्ज करपाची निमणी तारीख आशिल्ली। आयिल्ल्या 2468 अर्जांपैकी 2350 अर्ज वैध आशिल्ले। पैकी 22 ऑक्टोबराक जाल्ले प्री स्क्रीनिंग चाचणे वरवीं 61 आणि 5 नोव्हेंबराक जाल्ले रिपीट प्री स्क्रीनिंग चाचणे वरवीं 32 अशे वट्ट 93 उमेदवार सीबीआरटी चाचणे खातीर पात्र थारिल्ले। ही सीबीआरटी 26 नोव्हेंबराक जाल्ली। हे चाचणेंतल्यान पात्र थारिल्ल्या 64 जाणांची शारिरीक क्षमताय चाचणी म्हळ्यार फिजिकल एफिशियन्सी टेस्ट 12 डिसेंबराक जाल्ली। ही फिजिकल टेस्ट फक्त 11 जाणांनी पुराय केल्ली। मजगती IRB-PI आशिल्ल्या 9 याचिकादारांनी 28 पदां थेट भरती वरवीं भरी नासतना बढती दिवन भरची अशे याचिका उच्च न्यायालयान सादर केल्ल्यो। 20 डिसेंबराक गोय सरकारान भरती फाटी घेता अशें उच्च न्यायालयाक सांगले। उपरांत उच्च न्यायालयान भरती विरोधी याचिका भायर मारल्यो। जेन्ना ही भरती रद्द जाल्ली तेन्ना लेखी परीक्षा आणि थेट मुलाखत हे ह्या भरती प्रक्रियेतले महत्वाचे पावडे उरिल्ले। भरती खातीर पिरायेची मर्यादा वाडोवपाचो सरकाराचो विचार आसा आणि ते खातीर ही भरती प्रक्रिया रद्द करता अशें सरकारान सांगिल्ले। आता ह्या भरती रद्द करपाच्या निर्णयाक उच्च न्यायालयान आव्हान दिल्ल्या कारणान हे प्रकरण कशें वळण घेता हे वेळूच सांगतलो।